सिलिंडर ना जाल्यार 1 म्हयनो 4 दीस जाले आमकां सिलिंडर ना. हांगा सिलिंडर येताले पयलीं मंगळारा सिलिंडर येताले. आतां म्हयनो जालो सामको सिलिंडर ना. सिलिंडर ना काय ना. आमी पयलीं सिलिंडर मारक जाल्यार लोक हेजेर बसता, रस्त्यार बसताले. आतां कोणूच ना रस्त्यार. कुडचडे घराघरांच्यो चुल्यो आतां थंड पडपाची वेळ आयला. रांदपाच्यो गॅसीच्यो शॉर्टेज आनी वेळार डिलिव्हरी मेळना देखून कुडचडेंतल्या बायलांनी आयज रस्त्यार देवून खोर निशेध दाखयला. कुडचडेंतल्या साबार भागांतल्या बायलांनी आयज एकठांय येवन रस्त्याचेर खाली गॅस सिलिंडर दवरून सरकाराचेर आनी एजन्सीचेर निशेध केला. फाटल्या कांय म्हयन्यां पासून गॅसची पुरवण सारकी जावंक ना, जाका लागून घराबो चलोवपाक खूब त्रास जाता असो आरोप बायलांनी केला. तांच्या सांगण्या प्रमाण बुकींग करूनय गॅस पावूंक ना. गॅसच्या आनी गोंडलाक लागून रांदपाचो प्रश्न उबो जाला आनी हो प्रश्न रोखडोच सुटावो करचो अशें शिटकावणी थंयच्या लोकांनी दिल्या. गॅस ना जाल्यार कशें रांदचें असो प्रश्न आतां कुडचडच्या बायलांनी विचारला. आमकां आतां सिलिंडर ना जाल्यार 1 म्हयनो 4 दीस जाले आमकां सिलिंडर ना. हांगा सिलिंडर येताले पयलीं मंगळारा सिलिंडर येताले. आतां म्हयनो जालो सामको सिलिंडर ना. आमी कितें करपाचें? आमची भुरगीं बाळां आमी कशें हें करपाचें? सिलिंडर ना काय ना. आमी पयलीं सिलिंडर मारक जाल्यार लोक हेजेर बसता, रस्त्यार बसताले. आतां कोणूच ना रस्त्यार. आमी आतां हे 20 कलमेचे आमी गेले हें प्रोग्राम हितूचो आनी आमकां सिलिंडर ना. पळय सिलिंडर खाली तें कळटा न्हू हें न्हू आसा तें सिलिंडर हें रिकामी आहा तें. आता गेलो 1 म्हयनो 4 दीस जाले आमच्या वाड्यार सिलिंडर येयलो ना. प्रत्येक मंगळाराक सिलिंडर येतालो पूण आतां ह्या फाटी येयलो ना. सरकार सांगता की सिलिंडर येतलो. आपूण जर खंयी जर सांठो केल्लो आसत जाल्यार आपूण ती चवकशी करता. जाल्यार आतां ह्या सरकारान ह्या एजन्सीची चवकशी कित्याक केली ना? बाणसाय जी एजन्सी आहा तेंचे कडेन सिलिंडर मेळटा, बाकी सगळे कडेन मेळटा. ही आमची कुडचड्या वयली आसा तेजे कडेन मेळना. मागीर सरकारा कडेन म्हाजी एक अपील आसा की ह्या एजन्सीची चवकशी जावची आनी कित्याक लागून खंय कितें प्रॉब्लेम जाला पळय तो सोदून काडचो आनी आमकां जाता तितले बेगीन हांगा सिलिंडर दिवचे. कारण खूब हाल जाले सामके आतां. एक तुमकां डावट आसा हे सिलिंडर खंय तरी आउट टू आउट खंय तरी वयता. हय हो एक डावट आसा आमकां पूण हेची चवकशी जावपाकूच जाय. एजन्सी नांव कितें तें? एजन्सी आमगेली इस्ट कॅफे कुडचड्या वयली न्ही इस्ट कॅफे. इस्ट कॅफे ही एजन्सी हेजेर चवकशी जावपाकूच जाय. आज आमी व्हडलेमाय 20 प्रोग्रामां थंय आसात आनी आमकां आतां 1 म्हयनो आनी 2-4 दीस जाले आसात. आजून पण सिलिंडर येयलो ना. कित्याक हे येता म्हणल्यार येनात. हे सिलिंडर पावयता खंय? जेन्ना आमकां CM सांगता की कोणाक भिवपाची गरज ना म्हणून आतां लोकांक भिवपाची पाळी येयल्ली आसा. कारण हे सिलिंडर ना भायल्यान रांदप कशें आमगेलें. आतां ताका आमी अंगनेला फोन केला, अंगनेल फोन घेना. एक्चुअली नारायण शेट्टी आलो तो बरो अरेंजमेंट करतालो. जे खबर नासलें आनी कोणाक एक्सपिरियन्स ना त्या मनशान थंय चॅरमॅन बसयला. हे सोसायटी कितें करता? कित्याक सांग्यार सिलिंडर मेळटात, केपें सिलिंडर मेळटात, अनुभव खुर्च्या अनुभव मेळटा. हेंकांच कित्याक मेळना? म्हाका ती खबर येयल्या की हे जो ड्रायव्हर येता कोण हांव नांव घेवन त्या मनशाचें. त्या मनशान खंय 800 सिलिंडर घोटाळा केला म्हण आयकलां. कारण तेणी खंय OTP घेना लोकांक सिलिंडर दिल्यात आनी त्या खातीर ह्या लोकांक मार बसला. जेन्ना आमचो सरकार सांगता की हर घर नळ हर घर जल म्हूण सांगतात जाल्यार हे सिलिंडर खंय पावले मनशाचे? हे सिलिंडर दिवप कोणी केन्ना? आनी ह्या बायलांनी करप हें रांदून वाडप कशें? आतां आमची भुरगीं जी आसात ती इस्कॉलाक कॉलेजी वचपाची ती कशी जेवनाक वयतली? तेंचो पयलीं विशय पळोवपाक जाय सरकारान आमच्या. आनी जेन्ना हे सरकार सांगता की आतां फुडले इलेक्शनाक आमी सरकाराक आमी कितें म्हण तो धडो शिकयता. कित्याक 27 कितें जाता पळय BJP सरकार सांगता की कोणाक भिवपाची गरज ना म्हणून. जाल्यार ही भिवपाची गरज येयली लोकांक आतां ही पाळी येयल्ली आसा. आनी आमी 27 कितें म्हण ते लोकांक दाखयतले सरकाराक कितें म्हण ते लोक हे. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाच्या जो काकोडे वाठार आसा 20 पॉयंट प्रोग्रामा आसा आनी थंय घरांय आसा, लोकय रावता. हे सरकाराक म्हाका दिसता कदाचित खबर आसपाना. आमी म्हणटा सरकारचे अनेक स्लोगन जे आसा ते बरे पैकी आमकां पेपरांनी किंवा टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा किंवा भारतीय जनता पक्षाची जेन्ना मिटींग आसा हे नारे आमकां मुद्दम आयकोपाक येता. आनी जेन्ना बायलो मिटिंगे चड आसा तेन्ना घरचे ज्यो कितें प्रॉब्लेम आसात त्यो बरे पैकी ते स्लोगनां सांगता. असोच एक तेंचो स्लोगन आसलो हर घर नल हर घर जल. आयज ते नल ना आनी ते जल ना. दुसरी परिस्थिती जर पळयत आयज गॅसा लागून लोक रस्त्यार येयल्ले आसा. हीच परिस्थिती गॅसाच्या संदर्भात जाल्ली आसा.
आयज लोकांक ह्या वाड्याल्या लोकांक जवळ जवळ 1 म्हयनो 4 दीस जाले तांकां सिलिंडर ना. वारंवार ते सांगतात की आमकां सिलिंडर ना आनी घरची परिस्थिती किंवा घराक रांदून सकाळ फुडें भुरग्यांक स्कुलाक धाडपाक जाय ही सगळी तयारी करपाक लागली जाल्यार तांकां सिलिंडर आसना. आनीक सिलिंडर कित्याक ना हेंवूय सांगना. राजू मोरजकारान आतां जाला खंय तरी हितून घोटाळो जाल्लो आसा. खंय तरी सिलिंडर आउट टू आउट हें आतां सेल जाता म्हणटकीर ही एजन्सी जी आसा कुडचड्याची हेजे खरें तर कारवाय जावपाक जाय. लोकांक जे त्रास जाता जेन्ना म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर सरकार चलता अंत्योदय तत्व जें आसा तें शेवटच्या शेवट घटका पर्यंत पावता आनीक सरकार तें दिता मग. आयज ही परिस्थिती अंत्योदय तत्व हांगा दिसून येता तुमकां जे सिलिंडर ते घेवन रस्त्यार देंवले आसा. आज प्रत्येक गजाली खातीर सरकाराच्या विरोधाक लोकांक हांगा रस्त्यार वयचें पडटा आनी आपल्या हक्क आसतलो किंवा आपल्या गरजवंत गजाली ज्यो आसा उदक आसतलें किंवा कशें गॅस आसतलें हेजे खातीर लोक आयज बोवाळ मारतात. तरी आसतना सरकाराक जाग येना. सरकार आपली खुर्ची किंवा आपली म्युन्सिपालिटी किंवा आपले ह्या पंचायत जी आसा ती खंय तरी वाटोवपाक वाचोवपाक भोंवता पूण सरकाराचें हांगा पडोन गेलें ना. आयज प्रमोद सावंत वारंवार सांगता भिवपाची गरज ना. राजून सांगलें आसा 2000 ह्याच सरकाराक भिवपाची गरज आसा. आनीक जरी ह्याच सिलिंडर ह्याचा जर पावना जाल्यार ते रितसर हांगा मोर्चा जो आसा तो एजन्सीचेर व्हरतलो हेंवूय तेंच्यांनी सांगलां. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.